व्हडल्यान जाता, व्हडल्यान चालू मातशें. बरें बरें फादर. फादर, ह्या टोर्नामेंटा उद्देशीन दोन उतरां आसा. हांगा टुर्नामेंट ह्या सेंट एलेक्स चर्च ग्रावंडार कंटिन्यूस टुर्नामेंट जाता आनी बरी खुशालकाय भोगता. जायतो लोक येता पळोवंक. तेच बरोबर कुट्टोरे जायते बरे बरे प्लेयर आसात. आनी ह्या टुर्नामेंटा विशीं सांगचें म्हटल्यार आगशे स्पोर्ट्स क्लब हाणें घडोवन हाडलेलो टुर्नामेंट. आयज पयलीच मॅच जाल्या आनीकूय एकदम बरी मॅच जाली आनीक बरें दिसलें पळोवन आमचे भुरगे बरे खेळटा ते. अशेंच खेळच्या भुरग्यांनी आनीक आपली भलायकी सांबाळची, उदीक करून कित्याचें कितें खावचें न्हय आनी कित्याक कितें पिवचें न्हय. अशेंच बरें ह्या कुट्टोच्या ग्रावंडार भुरगे आसचे आनीक बरें परजळचे हेंच म्हजें सपन आनी मागणी.